Welcome back to Inqua News. MLA Viresh Borkar has criticized party leader Ajay Kholkar over his recent statements, stating that the leaders must be responsible while making public remarks. Borkar said such comments could create a negative impression among people and urged political representatives to maintain restraint in the public discourse. पळय तुमकां खबर आसा आमी सद्याक अंडर प्रोटेस्ट म्हणल्यार हो प्रोटेस्ट दिसता कित्याक आतां सद्याक सगळे कडेन गोंयभरान प्रोटेस्ट चालूच आसा आतां खंयचो प्रोटेस्ट म्हणटा तें म्हाकाय खबर ना पूण एक आमी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय आनी ज्या तरेन उलयले तेंच्यांनी चिंतपाक जाय की बाबा उलयता आसतना मातशी तरी शिस्त बाजोवपाक जाय ज्या तरेन ते उच्चार यूज करता ते खरें म्हटल्यार पॉलिटिकल हितून बरें दिसना पळोवपाक सो अशे तरेन उलोवपाचें न्हू आनी जी आमी कितें लॅटर केल्लें आसा त्या लॅटराचेर सगळें कितें आउट केलां सांगलां तांकां तर आजून पर्यंत म्हाका रिप्लाय येवंक ना. पण दिसता तुमकां तुमच्याच मध्ये हे जाता जाल्यार इफेक्ट पार्टीकूय जाता आतां कितें आसा खूब जाण म्हाकाय सांगता खूब जाण म्हाका जेन्ना स्टेटमेंट जालें म्हाकाय खूब फोन येयले खूब दीस जाले पण परत एकदां हांव तेंच सांगपाक सोदतां ज्या तरेन अशें उलोवप चालू जाता तें वायट हितून जावपाक जायना लोकांनी लोक मागीर दुसरे हितून घेता कित्याक आमची इफेक्ट रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्षाचेर जाता सो हें जावपाक जायना सो ताका लागून कोणूय पदाधिकारी आसूं तेंच्यांनी उलयता आसतना मातसो शिस्तीचो भान दवरून उलोवपाचें हें म्हाका तरी दिसता. तुम्ही आयज जेन्ना भाशणाक उलयतना आतां तुमी सांगलें की फुडलो सरकार गोंयकारांचो येतलो पूण तुमकां दिसता अशा तरेन तुमच्याच पार्टेन असले कोपुसांव आसतना गोंयकारांचो सरकार येवपाक पावतलो? पळय कितें आसता सगळे कडेन वयर सकयल आसता आतां बीजेपीन नांव वयर सकयल पूण तांचो दिसना सगळे पॉलिटिकल सरकार दिसना तुमचो आसा ते सगळे सोशल मिडियाचेर ओपनली दिश्टी पडटा न्हू थंय तो प्रवीण आनी हो बाबू झगडटा तुमकां दिश्टी पडटा सगळ्यांक दिश्टी पडटा ते ओपनली उलयता